पाकिस्तान मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद। पाकिस्तान मुर्दाबाद, एक दो पाकिस्तान को फेंक दो। एक आज म्हाका दिसता ज्या तरेन पहलगाम काश्मीर हांगा टेररिस्टांनी जो एटॅक केलो ते सर्वसाधारण मनीस भितर थोडे नेवीचे मनीस आशिल्ले जे फिरपाक गेल्ले काश्मीर आमी एक टुरिजम स्पॉट एक बरो स्पॉट आनी थंयच्यान पुराय देशांतले लोक फिरपाक वतात आनी जेन्ना 370 कलम सायडीन काडले म्हाका दिसता थंय ट्युरिस्ट बऱ्या तरेन वचपाक लागले आनी थंयचे लोक जे आशिल्ले तेंची पोटां भरपाक लागली तांकां 4 पयशे हातान येवपाक लागले शांती सगळ्या देशान करपाक लागून ज्या तरेन पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी काम करता हे तांकां पयलें जालें ना तेंचे दोळ्यान हे सगळें येतालें आनी ताका लागून म्हाका दिसता ज्या तरेन टेररिस्ट अटॅक जो जालेलो आसा आनी हांव म्हणटा की पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट अटॅक म्हणजे शांती आसा थंय अशांती कशी हाडप हे म्हाका दिसता पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट आमी जी म्हणटा हे करीत आसा ज्या तरेन आमी लोकांक युनायट करतात पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी ज्या तरेन लोकांक युनायट करतालो ते लोक आमकां डिवायड करपाक भायर सरलेले आसा शांती जी आमच्या देशान बरीच कायम जाल्ली 370 कलम काडून ती अशांती कशी करप लोकांच्या मदीं भंय कसो घालप हे कृत्य वायट कृत्य म्हाका दिसता आयज पाकिस्तान आनी तेंचे स्पॉन्सर्ड टेररिस्टांनी केलेले आसा हेजो आमी निशेध करता आनी हो निशेध करपाक लागून आयज आमी सगळे साळगांव मतदारसंघांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते तशेंच सर्वसाधारण मनीस हांगा सगळे आयिल्ले आसा आमकां सगळ्यांक हें लागलां ताका लागून म्हाका दिसता देशभर सगळ्यांनी ही कॅन्डल मार्च काडलेली आसा अशें कृत्य आमी सहन करून घेवचें ना अशें कृत्य आयच्या सदयेन तरी आमी हें कशेंच डायजेस्ट करून घेवचें ना आनी ज्या तरेन पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आमच्या देशाक लागून काम करता म्हाका दिसता तेजे लिडरशिपाच्या अंडर हे सगळे टेररिस्ट जे एटॅक केले हेजो सगळो विथ इंट्रस्ट म्हणटा तसो आमी हो तेजो कृत्य तेंच्यांनी वायट कृत्य केला हो विथ इंट्रस्ट तांकां फेडून दितले एक इनिशियल स्टेजीर तेंच्यांनी हें केलें की इंडस रिवर जे आसा हें इंडस रिवर तेंच्यांनी तेंचें उदक तांकां दिवपाचें बंद केलां आनी आमी सदांच म्हणटाले आमकां वायट दिसतालें की इनह्युमन काम करचें न्ही आमचो देश केन्नाच करनाशिल्लो पूण ज्या तरेन म्हाका दिसता वायट घटना आमच्या देशान घडटा एक सामान्य मनीस जो फिरूंक गेला तांकां वेचून टेररिस्ट भायर येवन मारता जाल्यार अशें आमकां जे स्ट्रॉंग स्टेप्स आसा आमकां घेवचे पडटले इतलेंच न्ही इंडस रिवर न्ही हेजे फुडें वचून आमकां मिलिटरी एक्शन घेवची पडटली ह्या जे टेररिस्टान वायट कामां केल्या जे आमच्या सामान्य मनशाक मारल्यात म्हाका दिसता हेका लागून आमची स्टेट इंडिया म्हणून आनी पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी म्हणून हेजेर बऱ्यांतली बरी कारवाई करतलो आनी हें करता आसतना हांव एक मेसेज दिवंक सोदतां की आमी सगळे भारतीय लोक जे आसा हे सगळे भारतीय लोक आमी नरेंद्र भाई मोदीच्या फाटल्यान आसा आमच्या लिडरशिपीच्या फाटल्यान आसा तेंच्यांनी आनीक स्ट्रॉंग स्टेप घेवपाचें तेंच्यांनी दाखोवन दिवचें की आमचे जे भारतीचे आमचे लोक जे आसा हेंची लायफ आसा हेजी किंमत अशी सामकी सवाय न्ही तुमी जर एक मनशाक आमचे हालयतले आमी तुमचे सगळे टेररिस्ट आसा ते सगळे तुमचे आसा ते हेजे पयलीं दाखयल्ले आसा जेन्ना पुलवामा एटॅक जाल्लो तेन्ना एअर स्ट्रायक करून कितें केलां दाखयल्लें आसा पूण हेज्याकून स्ट्रॉंग स्टेप्स घेवपाची गरज आसा आनी म्हाका खात्री आसा आमचे पंतप्रधान हे स्ट्रॉंग स्टेप घेतले आनी आमी सगळे जे आमचे भारतांतले लोक आसा आमी ठामपणेन आमी आमच्या पंतप्रधानाच्या फाटल्यान रावतले आयज आमी सगळे लोक हांगा जमल्यात एक सॉलिडेरिटी मार्च करूंक एक कॅन्डल मार्च करूंक आमी आमचे जे लोक तेंचे कोण ते मारले गेले आसा तेंच्या फॅमिली वांगडा आमी रावल्या आमी रावतले हे दाखोवपाक लागून आयज आमी सगळे एकठांय जाल्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की एक उलो मारून सगळे लोक म्हणजे आपूण भायर सरून आयज ह्या कॅन्डल मार्चाक तेंच्यांनी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जाल्या हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी एक रिक्वेस्ट करता की लिडरशीप जी आसा ही हेंच्यांनी एक स्ट्रॉंग एक्शन ह्या फावटी घेवची एवरी टायम जे एक एटॅक जालो आमच्या लोकांचेर काय आमी ते थोडे दिसांनी थोडे विकांनी विसरून वता पूण ह्या फावटी तशें जावचें ना आमी ही वायट घटना जी जाल्या ही आमी लक्षान तकलेन धरतले आनी जे परत तांकां उत्तर जें आसा हें ठामपणेन आनी स्ट्रॉंगली तांकां परत उत्तर दितलें देव बरें करूं एक दो सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो आमदार हांगासर उपस्थित आसा हेच्या हितून आयज आमी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्यो कॅन्डल मार्च हो काडलेलो आसा ही आमचे जे
पेहलगाम हांगासर जे आमचे ट्युरिस्ट जे आमचे देशाचे सगळे थंयसर भोंवपाक गेल्ले तांकां टेररिस्टांनी तांकां मारलेले आसा आनी तेंचो निशेध करपाक आयज आमी सगळे हांगासर जमलेले आसा. आमच्या प्रायम मिनिस्टरान सांगलेलें आसा की खंय आसूं आमी सोदून काडून तांकां मारतले म्हणून जावं सोदून काडून तेंचो निश्ताबूत करतले म्हणून सांगलेलें आसा. आनी प्रायम मिनिस्टरान सांगलें हें उतर केन्नाच फाटीं वयचें ना. कारण जो प्रायम मिनिस्टर आयज हे देशा खातीर देश फुडें व्हरपा खातीर जे सदांच फुडें आसता आनी जे जे टेररिस्ट जे आमच्या देशान हल्लो करपाचे कृत्य करता तांकां सगल्यांक काबार केल्ले आसा आनी तेच खातीर ते चड चवथाळिल्ले आसा. चवथाळून खंयच्यान ना खंयच्यान येवन आमच्या देशाचेर टेररिस्टांचो हमलो करपाचो प्रयत्न करता आनी त्या खातीर आमचो जो प्रायम मिनिस्टरान उतर दिल्लें आसा तांकां खंय ना खंय सोदून काडून मारतले म्हणून हे तो करतलो. संपूर्ण देश आयज ह्या प्रायम मिनिस्टरा फाटल्यान आसा. इवन ताका वर्ल्डान सान दुसऱ्या दुसऱ्या कंट्रीन सान आमच्या प्रायम मिनिस्टराक फोन येयल्ले आसा की तूं भिवो नाका आमी तुज्या वांगडा आसा म्हणून. इतलो सपोर्ट आयज आमकां प्रायम मिनिस्टराक ताका दिल्लो आसा आनी हें कृत्य तेजें तें केलां तें खूब खूब वायट केल्लें आसा. जे आमचे भाव थंयसर भोंवपाक गेल्ले आसा भयणी भोंवपाक गेल्ले आसा आनी तांकां हें सगल्यांक सोदचें पडलें आसा. हें कृत्य अशें जावचें न्हू म्हणून आमचें सदांच प्रायम मिनिस्टराचें हें आसलें की बरें बरें सगल्यांक थंय वयचें ट्युरिस्टांक बरें भोंवचें आनी बरें येवचें म्हणून अशें आसलें. पूण हें आयज जाल्लें आसा तें वायट जाल्लें आसा. हेका लागून निश्चित करपाक आमी आयज सगळे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे जे सगळे लोक सगळे हांगासर जमलेले आसा. आमी अशेंच युनायटेडली जे प्रायम मिनिस्टराक आमचो सपोर्ट करया आनी जेन्ना जेन्ना आमकां जे देशा खातीर आमकां फुडें वसरपाक जाय देशा खातीर जर कितें करपाक जाय आमी सदांच फुडें सरून ह्या पाकिस्तानाचो निश्चेध करुया. मुर्दाबाद मुर्दाबाद पाकिस्तान मुर्दाबाद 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 पाकिस्तान मुर्दाबाद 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 पाकिस्तान मुर्दाबाद. पुलवामा हल्ल्यांत पहलगाम हल्ल्यांत जे कोण आमचे निरपराध मनशाचो जो बळी पडलो ते 21व्या शतकांत अशें कितें जावंक शकता हाचो विश्वास बसना. अमानवीय इनह्युमन अशें कृत्य कोणाक धर्म विसरप आनी मागीर हिंदू म्हणून मारप हे 21व्या शतकांत जावंक शकता हेचेर खरो म्हटल्यार विश्वास बसना. जे पहलगाम जालां पळय तें आमी जे कोण बळी पडल्यात त्यांच्या आत्म्याक आमी शांतता मागता आनी त्यांच्या दुख्खान त्यांच्या फॅमिलीच्या आमी सहभागी आसात. आनी आमचो फूल कॉन्फिडन्स आहा आमच्या भारताच्या नेतृत्वाचेर. जेंका कोण टेररिस्ट एक्टिविटीज केल्या जे कोण आमचे लोकल आसा जावं कोण देशा भायले पाकिस्तानी कोण आसा तेंचो नायनाट करपाक जाय. जे कोण 77 वर्सांनी सुदरोंक ना पाकिस्तान ते परत सुदारतले अशें दिसना. आनी जेंकां सुदारना तांकां फक्त काबार केल्या शिवाय जावचें ना. तांकां असो धडो शिकोवपाक जाय की तेंच्यांनी सारको आपले एटिट्यूड तर चेंज करपाक जाय नाजाल्यार तेंच्या सारकें तांकां डिस्ट्रॉय करपाक जाय. होच आतां मॅसेज इवन आमचो नरेंद्र मोदीनूय दिल्लो आसा एकट्याक आपूण सोडचो ना म्हणून. आनी त्याच्या नेतृत्वाचेर आमचो विश्वास आसा. ते कितें सांगता पळय ते आमी मानतले आनी त्याच दिशेन आमी वयतले हेंच तुमकां सांगता. देव बरें करूं.